हाय ग्रेस फॅमिली, केशाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बोराय म्हूण आनी आमी बी चोय सगळीं बोराय. आनी आज जाल्या हिंगा 6 o'clock आनी आमी चोय उठले आतां. ओके, अनायरा अलिया बी उठनासलोली सारकी. ती गोंय येयल्या तेंगे सारकी न्हीद मुट्टी सारकी हेजी. उमान आल्यार रोखडी उठ्ठाय ती. हिंग तेंगे सारकें बरें रेस्ट मेळ्ळो तेंकां गोंया, सो उठपा त्रास कोताली. आतां उठलें, तेंगे ब्रश कोताय, तेंकां ब्रेकफास्ट दिताय आनी भायर सोताय आमी. सो 8 o'clock, 8:30 भायर सोदली. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां. हांव तेंकां बेग बेगीन ब्रेकफास्ट दिता, मागीर मेळटा. आनी येयलो फायनली दीस आमगेलो भायर सरपाचो. सारकें रेस्टलेस हांव सदांच अशें, you know, घरांत भायर सरता हांव सदां रेस्टलेस आसता घर सोडून वचपाक. ओके, सो चल आतां हांव तेंगे ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. बाय. A few moments later. Hi friends, चोय हांव येयलें दोगांयकू तांकां ब्रेकफास्ट बी दिलो, तेंगे जालें. आतां तांकां न्हेसोवपाचें उरलें, बट तेज्या पयलें हांव येयलां तांकां you know nuggets करपा. आनी नगेट्स केसो ते दाखयता तुमकां. हो ब्रँड न्हू हांवें इन्स्टामार्टाचेर चोयल्लो, नॉयस मू. बरो आहा, you know, लायक तेका पाम ऑयल ना आनी you know हें न्हय, चड प्रिजर्वेटिव्स न्हय. सो ताका लागून हांवें म्हणलें हांव हे पाट घरा कडेन फ्राय करून वतो तांकां, because ती एअरपोर्टार खाताय, तेंकां कितें आनी केसो ऑयल मू सांगो जायना न्हू. सो ताका लागून आनी स्पेशली अनायरा लागून चड दिता हांव आतां. सो ताका चड दिना हांव भायलें. ओके, केन्ना इन इमर्जन्सी जाल्यार फायन, बट आतां स्टॉप केलें ताका भायलें. ओके, सो तांकां हांव नगेट्स फ्राय करता, दाखयता तुमकां. चोय जाताय नगेट्स फ्राय. चोय चोय, हो ब्रँड तो नॉयस. हांव नको आतां तें बोरें तें, बट बोर म्हणटा, नो एडेड प्रिजर्वेटिव्स खंय. सो येस, हांव हें वता तांकां आतां एअरपोर्टार खावपाक. 1 hour later. चल कुशू गिव, कुशू गिव बाबा, गो किशू गिव. चल आपा, जिजस किशू गिव ना. हा जॅकेट चोय हा, यो चल वयताय फ्रेंड्स आमी. बाय बाय हावज. चल चल ये फ्रेंड्स, हेंचोय आमी भायर सोताय आनी आमगे रोप न्हू पावसा लागून सुकलो ना, सो हिंग भितर दवरला सुकपाक. आनी मागीर मामी ती येतली आनी मागीर कोतोली सांगलो हा मामी मातशें. सो हिंचो आतां भायर सोताय. ओके, चल. 7 मागीर पाव. चल वयता. ब्लॅक मोको ना जाला न्हू बंद. चोय आमी आतां भायर सरलीं रे, वयताय रे. नाही रे, तूं एक्सायट, तूं ओमान असो एक्सायटेड घेतो. हय, मागीर ओमान गेले म्हणटकीर गोंय येवपा जाय तुका. कितें रे, तेदो तूं धाकटें आहलोलें, व्हडा आहलो मी. तेदो तूं धाकटें आहलोलें, व्हडा आहलोलें. आतां तूं बीग जाला. हय, आतां नानी मेळोया मरे आमी. ओके, चलया. Okay, God bless you. नानी हागी गिफ्ट दोगांक. Give Kishu, give. चल. आनी ही आंटी अनायरा गेले गांवठी वखद केलो तें अनायरा ब्लेसींग घेतालें. आनी मागीर आमी येयली जे मामा धाडा थिंगा तेंका गुड बाय म्हणपाक. For a bust at the end of the night, under street lamp, bent face flamed by the light. I'm going away. I'm gone away. I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. I'm gone away. I'm gone away. चोय आमी आतां पावपा येयली, ऑलमोस्ट थंय पावली. अनायरा, hello, where are going? हा, वयता? कितें उलयता रे तूं? एअरपोर्ट. हय, थंय पावपा येयली. चोय आमगे लगेज चड जाल्यो, आमी पोर्टर केला. त्या उडी तर चड जाताय मग. सो आमी आतां वयताय. काम चोय एअरपोर्टार पावली, आतां वयताय. मिस कोतोली गोंया again again, same same same, पोतपोतू तेंच रुटीन. एवरी टायम येता तेदो बरें दिसता, वयता तेदोणा जिवार येता सारकें वचपाक गोंय सोड. चल मेळची बेगीन सगळीं आमगेलीं. ओके, आमगे यूट्यूब फॅमिली, आमगे फॅमिली सगळ्यां पोतून बेगीन मेळची. बोरींग को रावाय सगळीं. ओके, बरे भाशेन रावाय. आनी हेच आमगे baby. Hello, where are going? Oman? You are excited? You are happy to go or you are sad? Swimming pool हा. ओमान स्विमींग पुला वत न्हू तेंका धाड, सो तें हॅप्पी हा. स्विमींग पूल हा खंय चलया आतां. आनी अनायरा सॅड आहा न्हय रे, तें सदां सॅड जाता गोंय सोडटा तेदोणा. आलू आलू आतां कांय कळपा ना, आलू धाकटें आहा न्हू. न्हय रे आलू, काम वयताय. Let's go. तूं कोण दिसता? डकी. आं, कोण रे बाबा? पावली एअरपोर्ट. आतां वयताय आमी भितर. वट बाबा? आं, डॉगी ते तेश आसता, डॉगी आसता तें कडेन. हय, चलया. हय, चोय आतां आमगेली बॅग्स हिंगा आनी आमी वयताय. जालें हिंगा लास्ट न्हू रे, हांवें नको गेले दीस. अलिया अलिया आपणें जॅकेट घेवन आहा. तेक बाबड्या कांय कोणा तें वयताय थिंग येता न्हू रे बाबा. बट तेक तेश को दूख जायना, अजून तें स्मॉल आहा न्हू. She is happy go lucky baby. चोय तेका, चोय तेका, चोय तेका नाटी. ओ कोण रे आलू? ओ कोण गेल ती? ओ कोण? स्टीच तो, स्टिची तो. आनी दिदीन कोण गेला? दिदीन कोण गेला? स्टारबक्स. स्टारबक्स तेसलो तो चोवपा. तूं स्टारबक्स येता न्हू, हांव हें घालना न्हू, स्टारबक्स टॉप घालना. बट तेसलो आहा तेंगे टॅडी, सेम आसलो तो टॅडी. चलया मरे. चेक चेक चेक, हें मस्त्याचें जॅकेट कांचे बॅग सयताय आमगेली. फायनली वयताय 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 आनी ओमान वयताय न्हय रे? फूल हैदराबाद या. हैदराबाद आमकां 7 आवर्स हॉल्ट, 7 वर रावपाची, न्हीद काडया बसून. खूंय वता दीदी? खूंय वता? तुका जाता लोकोपा लोकच. अरे जावपा ना तुकडे बाबा, तेश कोण उठ, स्टँड कोण न्ही. चलया, let's go. काम आमी वयताय आनी आलू बेबीचो आपणा उबार हुंय. सो चल इंचय वयताय आमी. Bye bye Goa. Anaira, Anaira, say bye Goa. Goa आमचें गोवा. सो इंचय जालां आमगेलें, बॅग्स जालीं, चॅक इन केलें आनी हे पाट आम दुसरे सायडी एंट्री. आतां न्यू अशें सगळें बरें आसता. आतां ही सायड ओपन केलें तेमी आनी एशली चोयता फोन कवर्स. तेगे फोन कवर कलेक्शन आहा न्हू रे एशली? तेको येयल काल कलेक्शन आहाय फोन कवर्स. कोण रे तो आतां मेसी? अनेरा मेसी लायक जायना. सो हांवें ऑर्डर केल्या म्हाका छोले भटुरे हिंगा ढाबा. हांवें हें ऑर्डर केला. तेगे कितें जालें? What you want? ते चिप्स जाय तुका. मामा नगेट्स हाडले घरा कसो ते खावपाचे. I bought nuggets for you, yummy nuggets for you and दीदी. चोय चोय, चिप्स खावपाचो. आतां केएफसी चोयले आनी रोणी वचूया तेंगेले. अरे चोय कित कोताय गो दोगांय. ते काडू मेळना स्टिकर तो. अलिया थिंग प्लेन येतलो ही थिंगा ओमान वचपा. हय. बेजार येता. इसको लॉंग लॉंग रूट आयले म्हाका बेजार येता. आतां हैदराबाद आनी सातोर रावपाची बेज आसा म्हाका. अलिया हिंगाय डान्स स्टार्ट केलो. चोय चोय चोय, तें वयता थिंगा डान्स. सो चोय हांवें ऑर्डर केल्ले छोले एंड भटुरे आनी डाडान कितें केल्लें रे? एक भुरजी. चोय आमी हाताय आनी बेबीजूय बी हातली तेंगेले. ओके, मागीर मेळटाय तुमकां. से बाय अलिया. सो ठोको तें. चोय चोय चोय. हय, हॉट अलिया. चोय हिंगा गेला अनायरा आनी अलियान. कितें गेला हिंगा? बुक. बूक गेले अलियान. पेपा गेला आनी तुवें केसो गेला? स्टोरी आसा. केसो गेल ती? खबर ना. But story book. अरे चोय अलिया कितें घेना. अलिया स्ट्रोलर मेळ्ळो. स्वता येता चड शिको बरें तुका. Thank you. चोय जालें खंय घालूं मेळटा. अरे अलिया, let's go. चोय आनू वयतेच आलू घेवन. इंडिगो येयली फ्लायट आनी आमगेली बी इंडिगो. चल आमगे गेट नंबर 12 आतां. सो आमगे गेटी कडेन बसताय. आनी एक्चुअली ही सायड आतां ओपन केला म्हाका ते न्यू न्हू. पयल दुसरी सायड कांय आसना न्यू. जायते स्टोर्स आहाय. पयल कांय आसना आमी लास्ट टायम येयलो तेन्ना. सो आमी चोय बसलाय आमगेले गेटी कडेन आतां. आनी हांवें बरीशी 2 कप्स घेयले म्हाका आनी एशलीक. बरें गोवा बरयलो आहा तेची आनी बरे फोटोज आहाय. सो उगडास आसा आमगेले. ओके, आनी आनी कितू टायम उरला एशली आमकां? जाताले आतां 15 मिनिट्स चेक इन. मागीर बोर्डिंग स्टार्ट जातलें. सो आलू घे मस्ती पण चोय आलू गेली. मी हांगा मी रे ते चोय. ओके, सो चल. आनी आमगे आनू तो हे हाडा कितें रे तो हेडफोन. हेडफोन. हेडफोन्स घेवन येयला, दाखय तुमकां. चय, आनी आतां ताका उल मारल्या देखून आयको येवपाना. चय आं, कित स्टोरी कित तरी आयकोक दिसत म्हाका तें. स्टोरीज ताका लायक जाताय. ते उल मारया आनो सावंड स्लो करून दवरला कित तुवें? एश तुका आयको येना न्हू गो उल मारल्या. चय चय चय, आयको येना ताका. I कितें म्हणला? हेच गायल्यार तुका आयको येना, सो हांव ट्राय करतालें आनो म्हूण. आयको येयलें तुका? चल. काय ना, ओके ओके ओके. ताका आयको येना, काना गेले मुट्री. आ बॉन कोना. चय चय ताका चय. आनी चय, ही म्हातारी चय आमगेली. हे कित कोता? ही केसो एक्सरसाइज कोता? कोण ना मरे तितून? कोणा उलयता? ए नानू, कम या. चय, जाला आमगे बोर्डिंग स्टार्ट. कम आनू, कम, let's go. चय, जालें बोर्डिंग स्टार्ट. कम बाबा, कम.